जेजू ख्रिस्त ताई म्हज्या मोगाच्या न्हू आयच्या वर्त्या कुरपेच्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जुवांचें पयलें पात्र अध्याय 4 वोळ 16 अशें म्हणटा. देव म्हळ्यार मोग, जो कोण मोगांत जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. मोगाचो सागोरू जावन आसलो जेजू आमचे मदें येवन बापाच्या मोगान आमी सदांच आसूंक जाय म्हणलें ताणें आमकां शिकयलें. आनी पेलाचो मोग देवा थंय आसच्या मोगाची रुजवात म्हणलें दाखोवन दिलें. तर त्या वर्त्या जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावन गीत आराधान तुका धनिया, आराधान तुका सोमिया, आराधान तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्र आत्म्या. सृष्टी रचणारा आराधन तुका, जीविदातारा आराधन तुका, मनशा पोसणारा आराधन तुका, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्र आत्म्या. देवा आमच्या बापा आराधन तुका, काकुतीच्या दर्या आराधन तुका, मोगा सागोरा आराधन तुका, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आराधान तुका सोमिया, आराधान तुका धनिया, आराधान तुका पवित्र आत्म्या. आमचो सडवंदार जावन देवान आमकां जेजूक दिला. त्या सडवंदराक आमी काळजांत तावन आराधन करया. आमचो तारोक जावन जेजूक देवान आमकां दिला. त्या तारोकाक आमी आराधन करया. सर्गींच्या नितीधर जावन आमकां एकल्याक देवान दिला. जेजूक ताणें आमकां दिला आनी तो नितीदार आमच्या पातकाचे लेख धरी नासता आमकां एकल्याक सुडका दिवंक तो आयला. जुवांचो वांजेल अध्याय 3 वोळ 16 अशें म्हणटा. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत म्हणटल्या कोणाकच नास जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. देव आमचो हरी एकल्याचो मोग करता. मनीस उणेपण सोदता पूण देव कशें म्हज्या भुरग्यांक सुटका दिवचें म्हणून राखता. तें जावन आसा
मनशा आनी देवा मदले आसलो व्यत्यास. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या दैवीक सडवंदराक आमी आराधन करया. आमच्या तारोकाक आमी आराधन करया. सर्गींच्या नितीदाराक आमी काळजान तावन आराधन करया. ह्या गिता मारिपात आमकांच आमी अर्पून दिवया. दैवीक सडवंदरा आराधन तुका, आमच्या तारोका आराधन तुका, सर्गींच्या नितीदारा आराधन तुका, आराधन तुका दुनिया, आराधन तुका सुम्या, आराधन तुका पवित्र आत्म्या. दैवी सोडवोंदारा आराधन तुका, आमच्या तारोका आराधन तुका, सर्गींच्या नितीदारा आराधन तुका, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सुमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. देवा पुता आराधन तुका, जेजू क्रिस्ता आराधन तुका, मोरयेच्या पुता आराधन तुका, पवित्र आत्म्या आराधन तुका, त्रिएक देवा आराधन तुका, महिमा तुका, हर गान तुका जावं, होगळाप तुका जावं दी. हे आराधन आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत बेसांवाचें आराधन जावं दी. कुरपेचो शिवोर वच्चे आशीर्वाद जावं दी. आमकांच आमी समर्पण देवया आनी सांगाता आमी गावया. आराधन तुका, आराधन तुका, आराधन तुका. देवा पुता आराधन तुका, जेजू क्रिस्ता आराधन तुका, मोरयेच्या पुता आराधन तुका, आराधन तुका दुनिया, आराधन तुका सुमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. मजत दरा आराधन तुका. आमकां मजत खंय तावन येता म्हणून आमी विचारल्यार त्या वेळाचेर कीर्तनगर आमकां म्हणटा, कीर्तन 120:1, मजत आमकां सर्गी तावन देवून येता. इस्रायलाचो राखणो देव निदाना या जमेना तो राखता. आमकां हर एकल्यांक मजत आमकां देवूच सर्गी तावन देवैशें करता आनी ताचे लागीं आमी मागूंक जाय. मागणें करतल्या हर एकल्याक तो ताचें मागणें आयकता. कुरपेच्या बेसावांनी तो आमकां भरता. आमकां हर एकल्याक बुजवणेची गरज आसल्या वेळार कोणासरचें वेचें म्हणलें सवाल आयिल्ल्या वेळार पेद्रू आमकां सांगता, सुम्या आमी कोणासरचीं वेचें. तुजे थंय आसात उतरां जिविताची आनी जिवीत दिवचें तसलीं उतरां. आनी बुजवणदार सुमी आमचे मदें हजार आसा. ह्याच सुम्याक आराधन करया. मजतदाराक आमी आराधन करया. बुजवणदाराक आमी आराधन करया. देण्या दाताराक आमी आराधन करया. पवित्रज्ञा आराधन तुका, मजतदारा आराधन तुका, बुजवणदारा आराधन तुका, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सुमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका दुनिया, आराधन
तुका सुमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा सबार पोटी आमची कुटुंबां जिवितांत आमच्या काजरी जिवितांत कुटुंबांत काम करनासतना वावराच्या वेळार परगांवांत आसल्या वेळार सबार देणी आमकां गरज आसतना सवालां आमकां आमच्या मोतीक येतात आयिल्ल्या वेळार कशें आमी ती सवालां ताका सुटका दिवची या फ्री करची म्हणून कळनासल्या वेळार देणी सर्गी तावन देवयता तसो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां देवयता पवित्रपणाची जिणी भाग्यवंत जिणी जियोंक कृपा आमकां तो दिता पवित्रत्म्या तर कोणा लागीं आमी वेचे मजत दिवचो आमचो देव त्या देवा लागीं आमी वचोंक जाय बुजवणदार आमचो जेजू लागीं आमी वचोंक जाय देण्या दातारा पवित्रत्म्या लागीं आमी वचोंक जाय पवित्र करणारा आमच्या देवात लागीं आमी वचोंक जाय पाराक्लिता लागीं आमी वचोंक जाय आमकांच आमी समर्पण दिवया आनी आराधन करया देण्या दातारा आराधन तुका पवित्र करणारा आराधन तुका पाराक्लिता आराधन तुका सुमिया आराधन तुका धनिया आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका धनिया आराधन तुका सुमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा रोमांकरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 8:20 वोळ 26 म्हणटा आमकां मागणें करूंक कळनासल्या वेळार मागणें कशें करचें म्हणून मोतीक आमचे कांय येनासल्या वेळार मोतीन मस्त घुस्पड आसल्या वेळार मोत थंय हांगा भोंवून आसल्या वेळार आमी मोतींत कितें पुरा दवरून मागणें करूंक आयिल्ल्या वेळार काळजांत आमकां कितें गरज आसा आमच्यो कसल्यो गरजो ते सवां आसात सबार ते सवां आसात अरये की समर्पण आमी मागणें करूंक जाय कृपा दिवचो पवित्र आत्मो आमच्या मोतीक कशें मागणें करी जाय की म्हणून आमकां शिकयता मात्र न्ही आमा पासून देवा लागीं विनंती समेत करता त्या पवित्र आत्म्याक आमच्या आशिर्वादांनी बरोवंक देण्यांनी बरोवंक जेजूची उतरां आज समजून घेवन हे आराधना वेळार भलायकी आशिर्वाद आमी जोडून कृपा दी म्हणून आमी ताजे लागीं मागया मजत दातारा आराधन तुका बुजवणदारा आराधन तुका देण्या दातारा आराधन तुका धनिया आराधन तुका सुमिया पवित्रज्ञा आराधन तुका मजदारा आराधन तुका बुजवणदारा आराधन तुका धनिया आराधन तुका सुमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका धनिया आराधन तुका सुमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा थोडो वेळ आमचे दोळे आमी दबया आमच्या काळजाचेर आमचे हात दवरया म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमचे थंय आज सबार तरांची ते सवां आसात गरजो आसात
मोतींत आनी काळजांत मस्त ते सवा आमी दवरल्यात. दुखांत आमी आसाव, बेजारायेंत आमी आसाव जावंक पुरो. बेजाराई म्हज्या जिवितांत म्हाका मुखार वचोंक म्हाका वाट दाखयत जावंक पुरो. कश्टांत संकश्टांत आमी आसताव जावंक पुरो. तुमकां सबार रितीचे कश्ट आसा जावंक पुरो. खंत बेजाराई मोतीक दसता जावंक पुरो. आज जेजू लागीं हर एक आमच्यो गरजो समर्पण दिवया. ताच्या हजारपणान थोडो वेळ ताचे कडेन उलोवंक आमी प्रयत्न करया आनी ताका आमी आराधन करया. देण्या दातारा आराधन तुका, पवित्र करणारा आराधन तुका, पराक्लिता आराधन तुका. देण्या दातारा आराधन तुका, पवित्र करणारा आराधन तुका, पराक्लिता आराधन तुका, आराधन तुका सोनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. सुमी आमचे मागणे ऐकता, मागले हरी ये की तो आमकां दिता. सुमिया तू म्हजे मागणे ऐकताय म्हणून म्हाका कळीत आसा. देखून हांव तुज्या आश्रयाक आयलां. सबार पावटी आमी समाधान आमी वगडायलां. भलायकी आमची आमी वगडायल्या. कुटुंबांत एकामेका थंय सोड दोड आमी वगडायल्या. दैविकुलो आराधनांत आमी भाग घेतला तर आमची हरी एक ते सावा जेजू आयकता मोगाच्यान. ह्या आराधनाच्या वेळार आमी आमकांच सोमयाच्या पवित्र हातांत समर्पण दिवया. ताका कळीत आसा आमकां कितें गरज आसा म्हणून. जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत सबार पिडा शिडेंत भाव भयणी कश्ट जातात. सबार जाणांक सबार संगतीक गरज आसा. थोड्यांक कामाची गरज आसा. थोड्यांक घरा हर एका रितीची गरज तांकां आसा. पूण कोणा लागीं वेचें, कोणा थंय वेचें म्हणून आमी ताचे तावन पयस गेल्ल्या वेळार तो आमकां सांगता, हे समेज तुमी कश्ट तेल्यान आनी वजन वयतल्यान तुमचे कश्ट हळू करूंक हांव तुमचे संगी आसा. तसो जेजू आमकां दिवचे हर एक उतर आमकां चड आनी चड धैर्य दिवंक जाय. आनी त्या सुमिया जेजूक आमी आराधन करया. त्या सुमिया जेजूक आमी त्या मजत दाताराक आमी आराधन करया. कितले आमी ताजें आराधन करता, कितले आमी ताका होगोळशिता, तो आमकां आमचे संगी हजर जाता, आमकां राखता आनी सांबाळटा. पवित्रज्ञा आराधन तुका, मजदारा आराधन तुका, भुजबोंदरा आराधन तुका, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. आमच्या बापाक आमच्या सोमयाक आमी हर गाणी वगळाप तुका दिवया.
म्हजे उपरांत तुमी म्हणा अर्गानी होगळाप तुका सुमिया जेजू Argani hoglap tuka sumya Jesu. जिविताच्या देण्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. आमचे कष्ट दुखांत तुझे संगातपण आमकां बसयल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. तुवें आमचेर दाखयल्ल्या हर एक काकुळतेचेर Argani hoglap tuka sumya Jesu. कष्ट आकांत आमच्या सर्व समस्ये आमकां फूड करूंक तुवें आमकां लाभयल्ल्या धैर्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. लेख मीत नातल्या बेसामानी कुरपे पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. आमकां तुवें बरवसो दिवन आमच्या सर्व युवा जाणांक बऱ्या फुडाराक तुवें वचोंक वाट दाखयल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. आमची सबार कुटुंबां सोबीत करून बऱ्या तरान तुवें सांबाळून दवरल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. सदां आमचे संगता आसून आमच्या सर्व कश्टां दुखांत तुवें आमकां आदार आनी कृपा दिल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. बरो संगात दिवन आमकां सर्व गरजांत पावल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. आमच्या शेजाऱ्या आनी वाड्यांत हर एक घर तुज्याच मोगांत तुज्याच शांतींत तुवें भरिल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. आमचे बोळवंत फिरगज कुटुंब तुवें बांदून बरोय आमकां याजाक तुवें आमकां फावो केल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. मीत मेर नासतना आमची तुवें दया केल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. सबार रितींचे मोक्षाणे तुवें आमकां वदाकसून दिल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. निराशेंत काळोखांत संपटल्या वेळार तुज्या उतरांनी तुज्या उजवाड आमचे भरल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. आमकां तुवें बोळ दिलाय सकत दिलाय काम करूंक आनी सर्व रितीच्या कश्टां कांतान तुवें पयस दवरल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. सदांनीत युकरिस्ताचें बोळ तूं आमकां वदाकसून दिल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya पवित्र Jesu. आत्म्याच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरिल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. दिसपडतें शांती समाधान संतोष तुवें आमकां फावो केल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. दिसपडतो ग्रास आनी आमकां काम तुवें आमकां दिल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. सोसणीकायाच्या देण्यांनी आमकां नेटयल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. पेल्यांच्या गरजांत आमकां तुवें पावोवंक आमकां अवकाश करून दिल्ल्या पासोत Argani hoglap tuka sumya Jesu. ह्या सर्व उले आमी तुज्या पवित्रतांत समर्पण दिवन मोगाळ सोम्या तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता तुका आमी तुजी आमी महिमा गायता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका धन्या आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका धनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रत्म्या आराधन तुका धनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रत्म्या हालेलुया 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 स्तुती होगळा महिमा आणि मान तुका त्रिएक देवा हालेलुया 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 हर गान तुका सुनिया जेजू होगळा तुका सुनिया जेजू महिमा तुका सुनिया जेजू जय जय तुका सुनिया जेजू हालेलुया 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 सिलों da kusumia sasta ja sasta हालेलुया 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 आमच्यो गरजो आनी आमची ते सवां सक्रामेंतांत आसल्या जेजू मुखारांत आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमचे भाव भयणी देवाक आज अर्गां दिता आसतना सर्व रितींनी तांच्या जिवितांत बरेपण लाभच्या खातीर ह्या जल्मा दिसाच्या उगडासाक मीस दिवंक आशेतात एलिशा जॅकी फेर्नांडीस खुमटा तावन तशेंच शारोन गोम्स चुडंबेला तावन दुसरो जल्मा दीस आचरण करता सियोन अँटनी लोबो गंगोली तावन
सर रितींनी तांच्या जिवितांत देवान पटयल्ल्या बरेपणा खातीर तशेंच तांकां सर्वांक जल्मदिसाचे रास रास उल्हास आमी पटयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. खाजरोचो दीस आचरण करच्या वक्ता देवा लागीं मागणें विचारतात. जॅन अँड अरविंद तशेंच 19th वेडिंग एनिवर्सरी विवियन अँड अगस्टिन रॉड्रिगस USA तावन जिवितांत मेळिल्ल्या सर्व गरजां खातीर देवाक अर्गां दिवन आमचे लागीं मागणें विचारतात. काजराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर रायन तावरो आनी रोशाली तशेंच सान आंतोनीच्या मनाक अर्गां दिवन मीस दिता. रिटा डिसोजा तशेंच स्टेला अँटनी फेर्नांडीस कुमटा तावन जिवितांत मेळिल्ल्या सर्व बेसांवाक अर्गां दिता. एल्स्टन डायस जेच्या पवित्र काळजाक अर्गां दिता. रिटा लसरादो देवाक अर्गां दिता. ज्योती डिसोजा शेरवान तावन तशेंच फ्लोरिन क्रास्टा शंकरपुरा तावन आमचो गरजो देवा लागीं उसारन आमकां जाय अशें सगळें देवा लागीं मागा जाय म्हणल्या बरवशान आमी ताचे लागीं मागया. केथ फेर्नांडीस दावेच्या बोर्ड एग्जामा खातीर तयार करता आसतना ताका देवाचे विस्नार आशिर्वादां मागया. बरी भलायकी मेळच्या खातीर ॲलिस अँड शोभा डिसोजा बेळमान तावन बरें काम मेळच्या खातीर एल्स्टन डायस स्पेशल इंटेंशन एल्स्टन डायस बरें काम मेळच्या खातीर ॲरन डिसोजा आपल्या पुता खातीर मागता ताजी एग्जाम बरें जावच्या खातीर रेशमा बरी भलायकी मेळच्या खातीर एल्विन डिसोजा बरी भलायकी मेळच्या खातीर प्रिया डिसोजा आनी बरें काम मेळच्या खातीर मागता. तशेंच प्रिमा ज्योती बेनीस बरें काम मेळच्या खातीर मागता. जेराल्ड डिसोजा शेरवान तावन तांची एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टी बऱ्या तरान सेटलमेंट करच्या खातीर मागता. रिटा डिकुन्ना जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून ससनीक दायज जोडूंक आमचे भाऊ भयणी गेल्यात. तांकां ससनाचो विशय मागता आसतना तांचे खातीर आमी विशेश तरान मागया. सोल ऑफ नतालिया सोल ऑफ मार्क मेनेजस शिरवान तावन सोल ऑफ मिस्टर जोसेफ सिक्वेरा अँड ॲलिस सिक्वेरा सोल ऑफ लुईस फेर्नांडीस 30th डेथ एनिवर्सरी. All the departed souls purgatory means the Shanti Noronna Kodiyal town. Deceased employees of Wilson Taylor's group means the Eric Lobo. Soul of Mr. Victor Mendonça and Mrs. Josephine Mendonça. Soul of Clement and Alice Nazarene Baindur Town. Soul of Richard D'Souza. Soul of Anthony Brito. Soul of Sylvia Pinto Oshivara Andheri Town. Soul of Joseph and Joyce Barreto Wakola Town. Souls of John and Joyce Barreto Chimbur Town. Souls of John and Teresa Coutinho Suratkal Town. Souls of Aloysius Bretha Fernandez Dadar Town. Soul of Berjoshi Joseph Kattanjan Kuwait Town. Soul of Antoinette Joseph Kattanjan from Kuwait Town. Soul of Ethan and Genevieve Sequeira Urva Mangalore Town. तशेंच पूर्वजांचे ancestor souls मीस दिता. रोही लोबो ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना आमची जिणी आयच्या दिसा देवाक म्हणटा तसली जावच्याक दिबी मोडया आनी सक्रामेंताचो आशिर्वाद आमी मागोवन घेवया.
Jedavoda Sakramenta Sastang naman करूया पूर्विल्या त्या रूपां बदला नव्यो रीती आदार्या सोलवून वेचास्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वाढता समय जेजू कारगान दिता यो म्हाका हांव केन्ना म्हणटावन आयल्या म्हजें नांव आनी लुईस आनी म्हाका मस्तू बरेंपण जालां ह्या रतिरेंत आनी म्हज्या सगळ्या संवसारा खातीर हांव मागतली म्हाका पयलें कॅन्सर पीड आसली ती देवा हांव सगळ्या संवसारा खातीर मागतली पयले पेटी साक्ष दिल्या आतांय म्हज्या ल्हानशें एक गेड्डे आसा पोटांत ते वखद खाता 3 म्हयने पेटी हांव मणिपाळ वयता मस्तू बरेंपण जालां म्हज्या मागण्यान आनी सगळ्या संवसारांनी सांगलें तूं चड जालां सगळें ऑपरेशन केल्लें तूं आनी चड उणें जावंक पुरो सगळो लोक मेला हांव देवान म्हाका दवरलां आनी हांव त्या वर्सा रतिरेक येयलीं बरेंपण जालां आतां वखद खाल्यार हांव मस्तू बरेंपाचां पयलीं आसली बंबय कशी आसली हांव पयलें बंबय आसलें तशें सुटसुडीत म्हाका देवान केलां वखद खाल्यार हांव सुटसुडीत जाता सगळ्या संवसारा खातीर मागता देवान बरें भलायकी दिल्या गेल्या त्या वर्सा रतीर केल्या ह्या वर्सा रतिरेक आयलां मेरी बायन आपोवन हाडलें म्हाका आमी ओट्टू येयल्यो आमी चिंतलें आमी बसार या उडपी वारेक रिक्षार येयल्यो मागीर बसार येताना खंयची वाट वयताय तूं खंयची वाट वयताय ना ती सांगूंक लागली डायरेक्ट आमी कोड्यांगा या मुल्के या म्हणा लागली म्हाका गोतूच ना वाट खंय वयता विचारता तेणें डायरेक्ट मुल्के या म्हणा लागली बरें आतां आमी आयल्यो ती काय देवा कारगां हांव सगळ्या संवसारा खातीर आर्गां दिता वाकाणटा जेजून म्हाका इतलें बरेंपण दिलां हांव बऱ्या भलायकेन आसा हांव सुटसुडीत केलां म्हाका आनी सगळ्यां खातीर मागणें करन ह्या पाद्राबांनी कितलें बरें रूम केलां इतलो खर्च केला हांव देवा कारगां दिता कितल्या बरीं रुमां कितलें बरें उदक कितलें बरें न्हांवकू कितलें बरें जेवण आनी पाद्राबांची कितल्या बरी एक समजणी आमी आयकता आमकां कितली खुशी जाता आमकां पवित्र आत्म्यान भरता सदां न्हीत आमी देवाक आमी आर्गां दिता हांव काळज जाता आर्गां दिता अर्गां तुका जेसू होगलाप तुका जेसू जय जय तुका जेसू हालेलुया होसाना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बरेंपण दिल्ल्या खातीर हांव म्हज्या जेजू काळज जाता अर्गां जेसू होगलाप जेसू जय जय जेसू स्तुती जेसू हालेलुया हालेलुया हय पयले फावटी साक्ष दिवची कित्याक म्हळ्यार म्हाका मुखार येवन उलोवंक कितलें नर्वस जाता हांव पयले फावटी हांगा बस्तेचे रेतेरे घेवचें पर म्हाका आयतारा म्हज्या कुटुंबाचें काजर आसलें मंगळारा बुधवारा म्हाका म्हज्या भयणीगेर कुळारा फेस्त आसलें जाल्यार म्हज्या शेजारनी सांगलें फेस्त काजरांके दाळे आसतात आमी रेतेरेक या म्हणून त्याप देखून हांव जेजूक आर्गां दिता ह्या रेतेरेक म्हाका येवंक फाव केल्ल्या खातीर हांवें एक उपकार जेजू लागीं मागुल्लो म्हज्या जावयाक आनी नातवाक एक विजा आयर्लंडाचो बेगी मेळोंक ती मस्त फाटी पडटली पूण हांगा हांव साक्ष दिता म्हूण सांगल्या उपरांत 12 दिसांनी ती विजा आयली त्या देखून हांव जेजू काळजांत तावन आर्गां दिता अर्गां तुका जेसू होगलाप तुका जेसू जय जय जेसू ती विजा वेळार आयिल्ल्या पासून तुका अर्गां आनी होगलाप जेसू आनी तशेंच म्हज्या धाकट्या दुयेंसाय बाळंतेर बऱ्या भाशेन जावन आवय भुरग्याक देवान बऱ्या भाशेन राखल्याक आतां 1.5 म्हयनो जालो ताकाय हांव देवाक आर्गां दिता अर्गां जेसू होगलाप जेसू आनी मुखार म्हज्या भुरग्यांक हांवें सांगलां तुमी गांवांक आयले जाळ मुलकी वचून रेतेरी करा म्हणून ती ल्हान आसतना हांगा येवन वस्तीची रेतेर करून वेतली इस्काला वयतना पूण आनी मुखार येया पुता आनी बऱ्या भशेन देवाचे आशिर्वादा मागून घेया म्हूण सांगता आनी तशेंच हर एकल्यांक हांव सांगता की हांगा येवन एका दिसाची तरी रेतेरी करा म्हूण अर्गां जेजू होगलाप जेसू जय जय जेसू हालेलुया होसाना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव आल्विन फर्नांडीस दुबय तावन आमचे 2023 काजार जाल्ले म्हज्या आनी नोयलाचे
सो आम्ही ताज्या मागीर दुबय गेल्ले 1 मंथ उपरांत. सो दुबय गेल्या उपरांत ताका प्रॉब्लम जाले, बॅकाचे प्रॉब्लम जाले. सो ताका ऑपरेशन करूंक पडलें. सो परतन ऑपरेशन करून इल्ले परत्यान ते दुबय आयले. आमी ताका दुबय आपयले, परत्यान ते दुबय आयले. जाल्यार परत्यान ताका पोटांत खाली गॅस्ट्रीक काले आयले, प्रॉब्लम आयले. परत्यान ताका फस्ट दांत दुखून आयले. ताज्या मागीर पोटाचे प्रॉब्लम आयले. परत्यान ताका परत्यान इंडिया वचचें पडलें. सो कश्ट मस्त आयले त्या टायमांत. सो आमी मिसाक वचनातली ना, आमच्या मागीर मागणी नातले, सांगल्यार आमी तितले क्लोज नातली देवा चुट्टू. ताज्या मागीर आमी 2024 मेच्या 6 तारखेक ते आमी रेत्रेक आयली. जाल्यार आमकां जाणांनी सांगले की तुमचे, आमी एनिवर्सरी दिसाक आयली रेत्रेक. जाल्यार जाणांनी सांगले तुमी एनिवर्सरी दिसाक काल्याक रेत्रेक येतात, भोवंक कशी येता तुमकां, तशें जाणांनी सांगले. जाल्यार आमी त्या दिसा रेत्रेक अटेंड केले, रेत्री केले. ताज्या मागीर आमी बरे मस्त बरेपण जोडला. ताज्या मागीर आमी परत्यान थंय गेले, मागणी आमी स्टार्ट केला. आमी हर एक आयतारांचे मिसाक येतात सुकनाचे दुबयंत. सो देवाक थँक्यू, आमकां बरें केलें. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेजू. गीत नंबर A38, A38. सोम्या तुझ्या नावाना मी सांगाता मेळ्ळ्या, संतोष बरीत काळजान तुका हरसिता. तुझे मरण जीवन पळोवन आमी समरमता, सर्गी जेवणां तुझ्या आमी बागेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकूटाम जावन या वेदी समोर आमी जमल्या मोगाळ भाऊ भयणीनो, आमची काळजां मनां आमची अंतस्करणां आमी जडती करया. खंयच्याय रितीन आमी सुकल्या उतरतर जाल्यार ताजे बोगसाणे मागया आनी सर्व सांगता म्हणया. हांव पत्की सर्वदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्हे हांव उसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगेन सदांच संकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रामाणीक आनी साद्या काळजान तूं रावताय म्हणून तुवें आमकां बास्तिल्याय. तुका पावत असले बिडार आमी जावच्याक, तशें खुशे प्रमाणे जियोंक आमकां आदार दी. या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. जेरोबोमाव आपणा इतल्याक चिंतूंक लागलो, राजवडकी दाविदाच्या घराण्या फाटी मेळटली. हो लोक आतां जेरुजलेमांतल्या सरेस्पराच्या मंदिरांत बलिदानां भेटोवंक वचत जाल्यार ह्या लोकांची काळजां तांच्या धन्या जुदाच्या राया रेहोबामा ते परततली आनी ती म्हाका जीवशी मारतली. ह्या विशयेन सलाह घेतल्या उपरांत ताणें भांगराची 2 वस्त्रां केलीं आनी लोकांक म्हणलें, तुमी जायतो काळ जेरुजलेमाक वेतल्यात तें पुरो. इस्रायला, हांगा आसा तुजो देव.
जाणे तुका इजिप्तांतलो भायर हाडलो ताणें एक वासरू बेतेलांत दवरलें आनी एक दानांत हें पातकाक कारण जालें कित्याक लोक बेतेलांतल्या आनी दानांतल्या ह्या वासराशी गेलो ताणें उंच सुवात्यांनी उजेस्तान बांदली आनी लेवी वंशा भायल्या लोकां मदल्यांक याजक केलें जेरोबोआमान 8व्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा जुदांत सोलोवचे परबे परी बेतेलांत एक पराब थारायली ह्या संदर्भार तो वेदीचेर चडलो आनी आपणे केल्ल्या वासरांक ताणें बलयो भेटयल्यो ताणें उंच सुवातांनी बांदलेल्या पुजेस्थानाच्या याजकांक बेतेलांत सेवा करूंक नेमलें ह्या घडिता उपरांती जेरोबोआमान आपले कोटेपण सांडलें ना भगार ताणें उंच पुजेस्थान पासत सामान्य लोकां मदल्यांक विंचून याजक केलें कुशी आसलेल्या हरेकल्या अभिषेक केलो आनी तो उंच पुजेस्थानाचो याजक जालो हें जावन आसलें पाताक जेरोबोआमाच्या घराण्याचे आनी ह्या पातका खातीर ते पृथ्वी वयले काडून तांचो सत्यानाश जावंक जाय आसलो देवाचे उतर देवाचे व्हड उपकार श्लोक तुजे परजेसो तूं मोग करताय सरेस्परा तूं म्हजोय उडास कर तुझे परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर आमच्या पुर्वजां परी आमी गुन्यांवकारी जाल्यां आमी कोटेपण आदारलें आमी अपराधी जाल्यां आमच्या पुर्वजांनी इजिप्तांत आसतना तुज्या विस्मितांची पर्वा केली ना तुझ्या परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर होरेब दोंगरार तांणी एक वासरू पेटलें कडयलेल्या लोहाच्या बंब्यांक ती सरपडली महिमेच्या देवाक तांणी सांडलो तण कातल्या त्या पाड्याक तांणी पोटलून धरलो तुझे परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर इजिप्तान हातकार्यां हामाच्या देशांत अद्भुतां तांबड्या दर्या लागसर आजापा केल्ल्या देवाक आपल्या तारोकाक ती विसारली तुझे परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हरेका उतरा वरवीं तो जियेता Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्परा तुझे उतर पावते परी प्रगटच्या खातीर म्हजे वोंट आनी काळीज नितळ कर सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्या दिसांनी आनी एक संदर्भार व्हडी एक लोकां जोमो एकठांय जालो आनी तांकां खावंक खायना जालें तेदो आपल्या शिसांक चर्ची आपोवन जेजून तांचे लागीं म्हळें ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगतात फाटल्या 3 दिसां तावन म्हजे सांगात ती रावल्यांत आनी खावंक जेवंक तांचे लागीं कांय ना आनी आतां हांव तांकां उपाशी घरा धाडीन जाल्यार वेतना वाटेर तीं तंग जातीत तांचे मदलीं थोडीं पयस तावन आयल्यांत तांकां शिसांनी जाप दिली हांगा ह्या एकसुरे सुवातेर तांकां उंड्यांनी दादोशी करूंक कोणाक साध्य जायत तुमचे लागीं कितले उंडे आसात विसारी जेजू 7 म्हणून तांणी जाप दिली तितल्यार लोकांक धरणीर बसोवंक ताणें फरमायलें उपरांत ते 7 उंडे घेवन ताणें अर्गां दिवन मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसा लागीं दिले शिसांनी ते लोकांक वाडले
थोड्यो ल्हान मास्तल्योय तांचे लागीं आसल्यो. ताचेर ताणें आशिर्वाद घाल्या उपरांत त्योय लोकांक वाडूंक सांगलें. ती सगळीं जेवलीं आनी ददोशी जालीं. खावन उरले कुडके आरावन काडटना 7 दालीं भरलीं. जेविल्लो लोक चड उणें 4,000 जायत. उपरांत तांकां ताणें घरा धाडलीं आनी तो आपल्या शिसां सांगाता मच्छवार सोडोवन दलमनोत गांवाक पैण करून गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावान आनी भयणीनो, अस्त्या तोंडान दिता तो देवाक मोगाचो म्हणटा सांत पावल. कोण हेरां थंय उदारपण दाखयता देव ताका दराळ मापान आशिर्वादांनी घालता, आशिर्वाद दिता. देवान हर एकल्याक जायत्या तालेंतांनी भरलां. आपलें उदारपण आमचे वयर जायतीं बेसांवां ताणें दिल्यांत, ताणें वतल्यांत. त्या देखून धन्या देवाक उपकार आठोवंक आमी जाय. इतल्या तालेंतांनी, इतल्या कामांनी, इतल्या बरेपणान ताणें आमकां नेटयलां. एखादा वेळ आमी उपकार आठोवंक सुकल्या तर जाल्यार आमी गुणेगार जावंक पुरो. हाच्या वांजेलांत आमी पळयलें, हाच्या सुवातेंत आमी पळयलें, जेजू लोकांची बिरमोत पावता. 3 दीस जावन ताचे संगीत आसले. देवाचें उतर आयकोन ताचे उतरांक विजमीत जावन बसुल्लीं ती सगळीं. त्या वेळाचेर तो तांच्या त्या लोकांची बिरमोत पावता आनी ताजें उतर आयकल्या उपरांत तांकां जेवण दिनासतना तांकां पाटी धाडूंक तो सुरता. ताका मौन करूं ना की तांकां घरा पाटी धाडूंक. जेजू तांचेर आशिल्ली बिरमोत दयाळाई तो बदलता आनी तांकां त्या 7 उंड्यांनी आनी थोड्या मास्तलेंनी देवाचें असर्यें करून तो तांकां ताजें पोट भरून तांकां जेवण तो दिता. जावंक पुरो मोगाळ भाव भयणीनो, हांगा 7 उंडे आनी थोड्योश्यो मास्तल्यो आशिल्ल्यो. पूण खंय उदार मोन आसा, थंय ल्हान ल्हानशीं कामांय हेरांक बरेपण हाडूंक साध्य जाता. खंय उपकारी मोन आसा, थंय कुटुंबान जावं काळजान जावन शांती येवंक साद आसा. खंय उदार मोन आसा, कितलीं दुबळीं जावंक पुरो, कितलीं ग्रेस्त जावंक पुरो, थंय बरें मोन हाडूंक आमकां साध्य आसा. कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार दुसऱ्यांक आमी केदाळ उदार पण दाखयता, त्या दाळ आमी देवाचें बेसांव जोडूंक साध्य आसा. उदारपण केदाळ आमी दाखयता, आमचें जिवीत नंदन जाता म्हणटा. जिणेंत बरें करूंक आमकां साबार अवकाश मेळटात, पूण मस्त पोटी ते अवकाश आमी खाण घेना या गळची ना. साबार वाट्यो आमकां उक्त्यो मेळटात, पूण त्या वाट्यान चलोवंक आमी मुखार सरना. कित्याक थोडे पोटी आमकांच आमच्या जिवितांत आमचे स्वार्थ आमकां मुखार वचोंक सोडिना. आज जेजू निस्वार्थपणान आमकां मुखार वचोंक आपोवणें दिता. आनी तो स्वामी जेजू क्रिस्त इतलें बरें असर्यें करून आमच्या जिवितांत आमी आमच्या भाव भयणीक कशें असल्या असर्यांनी राखवेत, असल्या बरेपणान राखवेत, अशें उदारपणान राखवेत म्हणलें दृश्टांत दाखोवन दिता. गीत नंबर C12, C12. घेवुंडो सुम्या घेवा काळजामची मोना संगी मागता वामी तुजी भुरगीं. घेवुंडो सुम्या घेवा मरण तुझे समरम जिनी आमची समर्पिता पदकां घेवून लजेन येता. बोरवोस आमच्या
आमकां तूं पाव भोगो सामापात्क्याम सोम्या काकुळदारा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसुबेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा ह्या बेटवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमच्या जिणयेची साल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां घटाय मेळो. हे परी सर्गींचें इनाम आमी जोडूंक फावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वेशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व खाडी आनी सर्वातय आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयली. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. ताचे संगती आमचे थाळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पोवी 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 दळबारांचो सर्वेस पोर्तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्याक दारुणी देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले सुखशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासन मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससनीक कराराचें हें रगात. पातकांच्या मुखाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. Bawarta so good purgatoria. Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिते मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची खाकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकदेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर मी मागता. अवकार मरिये देवाचे माया संगती भगवान धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ले त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस कांय आमकां दी.
सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेकतिल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटाय कितें रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अदनभुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जियेतान राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो माया मुख सो आनी कोडचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात शांती तुमचे सवय आसो देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुमचे म्हाका फावना तुमचे दास म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड निर्गय सेवतल्या मासो मेस्ता ससनाचे जिवीत मेळो आमेन गीत नंबर D13 D13 तूच म्हजो रसनार सोम्या तूच म्हजो आदार तूच म्हज्या काळजां सोम्या सदांच कर भिडा जिविताचो भुंडो तूं सर्गींत हांव देवलोलो संवसारा ससनी जीव दिवच्या बापान तो धाडलोलो तुजे लागीं येता तो केदीस भुकेव सोना तुका सदमानता तो केदी स्थाने सोना प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा सर्गेंच्या स्वादेक जीवनाक आमचे बुकेल्ले आत्मे तुवें दोशी केल्याय आमचो खरो जीव सांबाळटा ते पोशण आमी सदां काळ आशेवंक निर्मी या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या मोगाळ पुता सोबें हांव क्वार मोरी आशीर्वादी आमकां पगेवन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन